गोंयच्या तरणाट्यांक मुख्यमंत्री अप्रेंटरशीप प्रोग्रामा सकयल 10,000 अप्रेंटरशीप नेमणूक पत्रां 15 जुलयाक दितले. कार्यावळीक प्रधानमंत्री मोदी व्हर्च्युअली आसतलो. डायरेक्ट गव्हर्मेंटात फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिसाचेर आमी गव्हर्मेंटात 5,000 भुरग्यांक 15 जुलय पर्यंत आमी जॉयन करून घेतले आनी ह्या 15 जुलय पर्यंत जे जे कोण रजिस्ट्रेशन जातले ते फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिसाचेर डायरेक्टली, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल तांकां आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कोण लायनमॅन हेल्पर म्हणून आसतलो, जाल्यार कोण कॉम्प्युटर ऑपरेटर म्हणून आसतलो, कोण LDC म्हणून आसतलो, जाल्यार कोण इंजिनियर म्हणून आसतलो. इन्क्लुडींग जेणी कोणी इलेक्ट्रिकल इंजिनियर पास आवट केला तो इलेक्ट्रिकल इंजिनियर म्हणून एप्रेंटिशीप म्हणून आमी तांकां जॉयन करून घेवपाचें आसा. हो कॉन्ट्रॅक्ट आमी जो सायन करता तो डायरेक्टली म्हणजे आमच्या स्किल डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री आनी तो इंडिविज्युअल कॅन्डिडेट हांच्या मदीं 1 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट आसतलो. If in case तुमकां मदीं बरी ऑपोर्च्युनिटी मेळ्ळी तुमी जाल्यारूय सोडून वचूं शकता, कांयच हरकत ना. After the completion of the contract you will get the 1 year experience certificate of the apprenticeship. हे तुमकां 1 वर्साची सर्टिफिकेट मेळटली, ज्या सर्टिफिकेटीचो यूज तुमकां इन फ्युचर गव्हर्मेंट किंवा प्रायवेट सेक्टरान एक्सपिरियन्स म्हणून तुमकां त्या सर्टिफिकेटीचो उपयोग जातलो. गव्हर्मेंटांतल्या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी 2,700 ऑपोर्च्युनिटीज आत्तां रजिस्टर्ड केल्या, जे कोण फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिसचेर येतले. फुडल्या 4 दिसाच्या भितर हे 2,700 ऑपोर्च्युनिटीज तांकां मेळटल्यो, ज्यो 416 गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन. प्रायवेट सेक्टरांची जवळपास 4,885 ऑपोर्च्युनिटीज तांच्यांनी रजिस्टर्ड केल्या. फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिसाचेर ह्यो ऑपोर्च्युनिटीज तांकां मेळटल्यो. आनी तुमी जर पळयशात भुरग्यांनी कितल्या जाणांनी रजिस्टर्ड केलां हें हांवें चॅक जेन्ना केलें, 1,200 भुरग्यांनी फक्त रजिस्टर्ड केलां. हो कार्यक्रम आमी रिक्वेस्ट केल्या की परत एकदां ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन ह्या कार्यक्रमान आमकां व्हर्च्युअली एड्रेस करचें, व्हर्च्युअली मार्गदर्शन करचें की गोंयांत इतक्या मोठ्या प्रमाणांत आमी जें स्किलिंग करपाचें काम जें सुरवात केलां ताका तांचोय आशिर्वाद मेळचो म्हणून तांकांय रिक्वेस्ट केला. म्हाका खात्री आसा की ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी जर आमचो टार्गेट कंप्लीट करपाक शकले जाल्यारूच आमकां ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक व्हर्च्युअली आफोवपा खातीर बरें दिसतलें. शिकात आनी जोडात तत्वार सरकार भुरग्यांक संद दिता. शिका आनी कमवा हे बी आमी लॉन्च करपाचें आसा. येता त्या नॅक्स्ट आमच्या 3 एकाडमीक टर्मान शिका आनी कमवा म्हणजे आमी खंय तरी जॉब करता आसतनाच आमकां additionally diploma certificate, additionally certificate course किंवा एडिशनली ग्रॅज्युएशन जें कंप्लीट करपाक जाय ताजी आमी तयारी सुरवात केल्या. गोंयचो IT upgrade करूंक टाटाक बरोबर घेवन सरकाराचो प्लान, 250 कोटी खर्च. एंटरप्रिनर जावचो, सेल्फ एम्प्लॉयड जावचो, अदरवायज ताका वेरियस ऑपोर्च्युनिटीज ज्यो एवेलेबल आसा either with the government otherwise in the private sectors. म्हणजे प्रायवेट सेक्टर सांगता आसतना industrial sector, IT sector, tourism sector ह्या सगळ्या सेक्टरांतल्यान ताका बऱ्यांतली बरी ऑपोर्च्युनिटी कशी मेळची हें आमी पळयता आनी ताका ती बरी ऑपोर्च्युनिटी दिवपा खातीरय बी सरकाराचो प्रयत्न आसा. म्हाका दिसता निश्चित रित्या हांवें ऑलमोस्ट सगळ्यो गजाली तुमकां एक्सप्लेन केल्या, खंयचीच गजाल सांगनासतना उरूंक ना. बट आमी वर्ल्ड स्किल डेच्या निमित्तान आमचो टार्गेट जो मिनिमम टू मिनिमम 10,000 आपल्या ग्रामपंचायतींतलो एकूय भुरगो, आपल्या म्युनिसिपल एरियेंतलो एकूय भुरगो हो बेकार घरा कडेन आसचो ना. एक तर तो शिकता आसतलो म्हणजे आपलें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करता आसतलो, अदरवायज तो एप्रेंटिशिपीक तरी वचपाक जाय, अदरवायज जॉबाक वचपाक जाय. बायलां खातीरूय ह्या पांवड्यार काम करपाचें सरकाराचे तकलेंत घोळटा. सेकंड फेजींतल्यान इवन दो म्हाजें तर म्हणणें आसा ज्यो आमच्यो महिला भगिनी घरा कडेन आसात तांकांय स्किलिंग करपाक जाय आसत जाल्यार तांच्याय खातीर आमी वेगळो कार्यक्रम घेवन तुमच्या मदीं येतले. तांकां स्किल करपा खातीर वेगवेगळ्या कॉर्पोरेशन्स जी आमची आसा, पंचायत एरियांनी कशा पद्दतीचे कार्यक्रम स्मॉल स्केलचेर सुरू करचे किंवा एखादी कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा तालुका लेवलाचेर स्किलिंग कार्यक्रम सुरू करचे आनी तांच्यांनी रेडी केल्ले प्रॉडक्ट आसतले किंवा तांच्यांनी ताका ऑनलायन मार्केटींग कशा पद्दतीन दिवचें हाजोय सरकार आनी skill development director of planning and statistics हे विचार करता. प्रुडंटा खातीर senior reporter Mahesh Ghadi. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.